2012 मध्ये तुम्ही प्रेसवाल्यांनी म्हाका औरंग उलयतले 2012 उलयता तुमकां हांवें कितें म्हणलें तेन्ना हें EVM मशीन पळया तें जापानिसान काडलें म्हणून आनी EVM मशीन आतां सगळीं कांट्री चलता म्हणून आनी तें आतां जायते कंट्रीनी मॅनिप्युलेट जाता म्हणून बंद केलें तेन्ना तुमी म्हाका सगळ्यान म्हणलें आनी कितें उलयता काय हांव इलेक्शनाक पडा ताका लागून उलयता म्हणून हांव इलेक्शनाक पडला म्हाका उलोवंक ना कित्याक हांव म्हगे एक्सपिरियन्साचेर उलयलो आज ना फाल्यां EVM मशीन बरें वो वायट तें एक दीस येता म्हणून पब्लिका मुखार हांव अजुनूय म्हणा बरें वो वायट तें पूण जायत जाणां आयज सुप्रीम कोर्टाक गेले EVM मशीन बंद करून कित्याक तें म्हाका खबर ना तेन्ना हांवें पळय म्हणलें EVM मशीन म्हणटा तें जापानिसान काडा आनी सगळे कंट्री चलतालें जायत सगळे कंट्रीन बंद केलें तें आनी 3-4 कंट्री चलत म्हणून आनीक जायत भाशेन ती प्रचार चलता तेन्ना तुम म्हाका म्हणलें हांव इलेक्शनाक पडा पोटे तूं EVMाचेर घातला म्हणून हांव इलेक्शनाक पडलाय जिखलाय तें डिफरंस पूण हांवें एक तुमकां म्हणलें बाबा तुवें EVM मशीन कितें म्हणटा तें आख्या इंडिया लोकांक कळटलें आनी एक दीस तुमी म्हाका सांगतले म्हणून आज तुमचेर आसतलें जायते स्टेट्यो सुप्रीम कोर्टाक देराचे गेले EVM मशीन नाका म्हणून सुप्रीम कोर्टाक देराचे वचपाक कारण कितें काय तें तुमी म्हाका सगळें सांगचें येता कित्याक तुमी म्हाका एक फावटी सगळ्याले व्हडले तेचेर एलेक्शनाक पडटा म्हणटकूच EVMाचेर उलयता म्हणून आतां तुमी म्हाका सांगा आतां सुप्रीम कोर्टाक देराचे कितें गेले सगळे EVM नाका म्हणून कित्याक मागून हें बरें मुसल्लें जालें आनी म्हाका सुद्दां बरें म्हणजे कितें गेलें सगळें आमले केन्ना कितें उलयलें जाल्यार न्ही म्हाका एक मरे तें जेजून आनी वालांगण सायडीन गेलें जायते म्हाका तकल्यान कॉमन सेन्स तें दिल्लें आनी हांव न्हू केन्ना कितें उलयता न्हू तेजेर सारकी चतरायतून उलयता मुगे बेश्टें केन्ना उलोवप ना त्या टायमाचेर पळय हांव उलयलां तेन्ना म्हाका जायत जाणां म्हणलें हांव इग्नोरंट मनीस इवन म्हाका चिदंबरम पळया चिदंबरम काँग्रेसीचो लिडर तो देखून सांगूंक लागलो आपूण ऑक्सफोर्ड कॉलेजीचो स्टुडंट आनी आपूण IIT EVM मशीन मॅनिप्युलेट करपाक जायना हांव मानलें तेगेलें हांवें म्हणलें तुगे हांव मानलें जायना म्हणून बरें लास्टाक तो पासून हें जालो तो पासून हें जालो आपूण पळटो तेन्ना स्टेटमेंट दिलो मॅनिप्युलेट जालें जाल्यार तो कितें करून तेजेर पडूंक शकता सांगून हांव तुका सांगूंक सोदतां हांवें कितें म्हणलें तें सारकें रॉंग तें आज ना हालें एक दीस सगळें कळटलें हें सांगपाक आपयलें
ईव्हीएम मशीन मॅनिप्युलेट जाता म्हणून हांवें पयलीं म्हणलें तुमकां एक म्हाका जायतान हायला जायतान कित्याक तें उलोवपा लागलें पूण आज हांव एक चिंतीत अरे हांवें म्हणलो तें तेजो म्हाका सगळें म्हणटालें हांवें रॉंग केलें म्हणून हांव म्हणटा जायत्यो इस्टेट कित्याक लागून त्यो सुप्रीम कोर्टान देराचे गेले ते बंद करपाक कितें कारण तेजे इलेक्शन फास्ट जाता हें बी कावंटींगूय फास्ट जाता आनी हेंवूय फास्ट जाता वोटींगूय फास्ट जाता म्हाका कित्याक लागून गेले तें म्हाका आयडिया मेळना तुमकां कितें बरा कित्याक बॅलट करा म्हणटा न्ही परत कित्याक लागून तेन्ना हांव म्हणटा तेदोन म्हाका सगल्यांनी इग्नोरंट म्हणलो आतां कित्याक लागून बॅलट सोदता कितें कितें काय कितें म्हाका आतां आजून म्हाका हितून जालें आतां आयचे तारखेर तुका कितें दिसता बॅलट जाय काय ईव्हीएम जाय म्हाका प्रॉब्लेम आतां कितें जाता आमगेलें कितें जालां आमी खूब इलेक्शन केलीं आनी म्हाका आनी कोणें सांगलें तुका ईव्हीएमाचेर जिखल नाका म्हणून हांवें जिखलो पयलें ईव्हीएम येयलें तेन्ना कांय करूं ना कोणेंच आनीक म्हाका दिसना आनी देखून सुप्रीम कोर्टान कितें केलें तें म्हाका समजूंक मेळना कित्याक हांव तुका सांगपा येना कित्याक लागून केलें आसतलें तें सेट बी करपाक मेळटा इलेक्शन हें ईव्हीएम मशीन म्हाका समजूंक मेळना न्हू हांव तेदो म्हणलें तो म्हाका तूं तेदोन कित्याचें अशें म्हणिल्लें बेस कितें हांवें म्हणलें कित्याक हांव पण इलेक्शना हिंगा पडला नावेल्यांतून तेन्ना म्हणलें तें नावेली इलेक्शन हांव पळय बसलो पयलो तेची लाल्या म्हणून बसलोलो सेवगाचेर आनी बिजन फादर म्हणटा तो एक व्हड लिडर तो तेन्ना तेजेर बसलो आनी हांव तेन्ना जिखलो मागीर म्हजेर हांवें तेन्ना सुद्दां बसलो तेन्ना सगळो लोक मुंज लागलो टोटल लागलो तेन्ना तें सायन्सालो तें गाड्यां पेंट मारलो चिकन सायन्सालो तें पेंट गाडी पेंट मारलो आनी चिकन आनी पेंट मारून दवरली ती गाडी तेन्ना सायन्सालो कितें करून पेंट मारता कितें करून सांगपाक तेन्ना मागीर हांवें म्हणलें बाबा हें गोडे मॅनिप्युलेट जावपाक शकता हांवें म्हणलें तेन्ना जायत म्हाका म्हणलें ओके दोळे पळोवंक वयता पूण आतां हांव विचार सोदता मरे बाबा कित्याक लागून आज सुप्रीम कोर्टाक देराचे गेले आसतले स्टेटी विचारपाक पडना ना म्हणटा तुका कितें दिसता कित्याक गेले आसतले म्हूण तेन्ना ती व्हीव्हीपॅट म्हणजे नासली आतां व्हीव्हीपॅट हातूंत कोणा वोट मारता न्हू तूं तुवें हाती मारलो जाल्यार हाती सिंबल पडटा एक स्लीप पडटा तुज्यान ते मागीर स्लीपू कावंट करपाक जाता न्हू सो जेन्ना तूं समज बीजेपी मारलो न्हू तुगे बीजेपी सिंबल कावंट पडटा तें पयलीं जाता आसलें टोटल वोट्स आनी स्लीप कावंट करपाक मेळटा टॅली करपाक मेळटा वोट्स कावंट करपाक मेळटा मशिनान घातिल्ले आनी स्लीप येता पळय सिंबॉलाची ती टॅली करपाक मेळटा आनी पयर फाटीं बी यूज केल्या ती चोवपाकूय मेळटा दोन्ही कंपेर करपाक वोट मेळटा मारलो म्हणून दोन पानां सिंबल भितर पडटा लायक बॅलेटा भाशेन सिंबल पडटा आनी मशिनाचेर कावंट जाता तें आतां केन्ना दिसता पयलीं वोट जाता आसतलें 2012 तूं जेन्ना पडलो ईव्हीएम सेटींग म्हणटा हांवें म्हणलें मुजे बारा सगळो लोक आहलो न्हू मुजे बारा इतलो लोक आहलो सारको इतलो लोक आहलो चडाच कोण चेंज जावपा जायना लोक चडयले तेश म्हणून हांवें म्हणलें तें तेन्ना ते व्हीव्हीपॅट म्हणजे तो म्हणजे बॅलेटा भाशेन पेपर पडलो तेतून डायरेक्ट आवाज तेन्ना ताका लागून म्हणलो तें आमच्या हांव इतलो लोक सगळो मुजे बारा हांव थंय पयलो हांव नावेल्या इलेक्शना बसलो न्हू विजनाचेर शेवगांवचेर हय तेन्ना विजन मोठा पिस्तलेट न्हू तो व्हीव्हीपॅट आसलें हय हय गोंयाक इंट्रोड्यूस केल्ले तेदो तो ते कितें विजन मोठा पिस्तलेट न्हू तो ऑडिटर न्हू आनी तेजेर हांव बरें कितले 5500 कितले लीड जालो म्हाका आनी मागीर हांव थिंगाच काँग्रेसी तिकेटीचेर पडतालो तुगे पार्टी पडली तेन्ना मागीर कितें जालें तेन्ना म्हाका दिसलें बाबा हें कितें जाल्यार तूं हें आहा मॅनिप्युलेट आहा अशें मागीर म्हणलें त्या जाणा म्हाका म्हणल्यार तूं पडलो गो तूं अशेंच म्हणटा म्हूण हांव मात कितें म्हणटा आतां सुप्रीम कोर्टाक जे सुप्रीम कोर्टान देराचे कितें गेले सगले आतां ईव्हीएम नाका म्हणून कित्याक लागून हांव तें विचारून तुका आपयलें हांव ती म्हणटा
तेन्ना तूं आतां व्हीव्हीपॅट पळय ईव्हीएम येयलो न्हू तुगे तो एक वोट कावंट जाता थिंगा मॅशिनाचेर प्लस तुगेलो बॅलेटाक अशें हांव मानून गेले पण आतां कित्याक लागून गेले तेंका विचारपा पडना आमी कितें सांगतले ना अरे प्रेस म्हणून हें पडना मरे त्याच्या बाबतीत 2012 तशी वेव आशिल्ली न्ही काँग्रेसी अगेन्स्ट वेव आशिल्ली 2002 काँग्रेसी अगेन्स्ट अशी वेव आशिल्ली न्ही केन्ना 2012 17 पण तो जिंकलो न्हू मागीर ईव्हीएमाचे बाणाने जिंकलो तो मागीर हय हांव आतां कितें सांगता तुका विचार हांव जिखल ना म्हणटा हांव जिखल ना म्हणटा हांव जिखलां सगळें केलां पूण हांव कितें म्हणटा तुका प्रॉब्लेम हांव आतां तुका दाखयलें कित्याक मेन म्हणटा तें आतां कितें कारण हांव म्हणटा सुप्रीम कोर्टान वचपाक येतले लोक ते म्हणटाय मॅनिप्युलेट जाता आमकां परत बॅलट जाय बॅलट जाय तुका बॅलट जाय 2024 इलेक्शनाक तुका बॅलट जाय काय ईव्हीएम जाय आतां हय मुखार आतां इलेक्शन येतलें तेन्ना हांव इलेक्शनाक वचपाक लागलो म्हणून हेका बॅलट जाल्यार बसता तूं इलेक्शनाक हय ईव्हीएम जाल्यार तूं बसपाना ना आतां बॅलट जर वोटींग जर केंद्र सरकार करता जाल्यार सावथ गोवा MP इलेक्शनाक चर्चिल हालेमा बसता हय सावथ गोवा कलेक्टरान ईव्हीएम मॅशिनाचेर डेमॉन्स्ट्रेशन जालें सदांच तें हे पाटी जालां सदां त्याचे इवन आतां पळय पयर कर्नाटका इलेक्शन जालें ना हे म्हणजे आमी काँग्रेस जिखल ना सारकी जिखल ना आनी तेच्या फुडें थिंगा कितें जाल्लें गाडी बाडी फोडली मॅशीन उडयल्ली भायर म्हणून टीव्ही ना तुमकडे व्हिडिओ तुमकडे जाला न्हू हांव तुका म्हणटा कित्याक लागून गाडी फुडें आसता तें कित्याक लागून ती ईव्हीएम मॅशीन तें फुडें आसताली कितें जालें कितें ते बऱ्या 2012 बऱ्या? हय राव 2012 तू पडलो न्ही ईव्हीएम सेटिंग म्हणटा तेन्ना हांव तेच म्हणा तेन्ना तुम्ही गव्हर्मेंट आसले तुम्ही काँग्रेस आता ईव्हीएम राव रे तेन्ना तुम्ही गव्हर्मेंट सेंटरा आशिल्ली सेंटराक तुमगे आसली आणि हिंगा बीजेपी येयली आता सेटिंग कोणी केले तूं कितें म्हणून सोदता सेटिंग कोणी केले इलेक्शन कमिशनान केले काय बीजेपीन केले काँग्रेसीक ईव्हीएम जाय आशिल्लें काय काँग्रेसीन ईव्हीएम जाय आसलें हांव म्हणटा आज जाय आसलें आज जाय ईव्हीएम हांव इतलें सांगत तुका पूण म्हाका एकूच तुमी हें कितें केलें जाणा पूण म्हाका म्हणलें अरे हो तेचेर कितें उलयता इलेक्शन पळोवन उलयता तेका लागून हांवें तुका पयलें बाबा आतां सुप्रीम कोर्टाक कितें गेले लोक रिजल्ट येवन मागीर कळटा ना रे सुप्रीम कोर्टाक कितें गेले लोक ईव्हीएम बंद कर म्हणून हांव हेंच आनी कांय ना आमगेलें इतू स्टेट गेली हांव आतां कोण स्ट्रायक कोताय कितें कोताय ईव्हीएम नाक म्हणून कित्याक लागून स्टेट इलेक्ट्रॉनिक वस्त नाका म्हणटा ते डायरेक्ट बॅलट पेपर मेजर टायम कित्याक लागून आसता तुमी तें हांव तेन्ना पळय उलयतां तेन्ना तुमी म्हाका नवे रेस केलो म्हणजे आनी कितें इलेक्शना पडलो ईव्हीएमाचेर उलयता एस्टिने वाज जालें आनी तेका लागून उलोवं न्हय म्हाका खबर आशिल्ली आज ना फाल्यां एक प्रूफ जाता म्हणटा तेजेर कितें आनी आतां तिच्या गेल्यार कितल्यो स्टेट्यो स्ट्रायकाक गेले बॅलट पेपर जाय म्हणून कितल्यो स्टेट्यो आतां ईव्हीएम नाका म्हणटाय आतां कोण बंद करूंक शकता तें नबडी सगळ्यांक पयलीं एक्सेप्ट केलें तें तेन्ना गोंयच्यान तूं आवाज करतालो तसोच केंद्रांतल्यान खूब जाण आवाज करताले सगळ्यांक पयलीं आवाज करप एकलो तेचे जालें म्हाका गोंयच्यान पूण केंद्रांतल्यान 2012 रे खबर ना 2012 हांव सांगपी बाबा चोय म्हाका कित्याक लागून हांवें तें म्हणलां तुज्या आसतना हांव MP आशिल्लो खबर आहा तुका आतां एअरपोर्टाक लागून हांव बेजार येयलो एअरपोर्टाचेर हांव गेलो तेका लागून हांवें मिटींग केली कितें 36 सुमार मिटींग केली लोक येवन आहलो मिटींगेर आनी तेन्ना जर सगळे लोक भियेलो जाल्यार आमच्यान वच एअरपोर्टार पावतालो म्हणजे तें कितें जालें तेन्ना मतींतून म्हगे येवजण आसली हांवें सेवगांव पार्टी केली तेन्ना 10,000 जर दिल्ले म्हाका हांवें बिल्ला ती आतां जमीन ना बिल्ला जमीन कितें तो समज 15 लाख समज जमीन आहा ती जमीन म्हाका एकार करून जाल्ली नेबी आनी हाडले हाडपा जाले आनी 2 जाणां विकून एअरपोर्टार पावता आमच्यानी एसवान एअरपोर्टार ना रे खंय सतरा ना पूण तो तेका लागून हांवें सेवगांव पार्टी केल्ली पूण हांवें तेन्ना तें घालूं ना एस कोता म्हणून म्हळ्यार मागीर सांगलें हांव एअरपोर्ट वता म्हयना कितें करून जावं ना कोणाक मागीर तें घालून आसली आज कितें जालें आज आतां बिर्ला म्हणटा तो येयलो पयलो तेन्ना 15 लाख सुमार जमीन ती 15-17 लाख सुमार जमीन तेका तेन्ना भाऊसाहेब बांडकरान 4 आठवड्यान कितें रिजायन दिली आज तेणी सगळी प्रॉपर्टी आपल्या हे केली एक हें गायली फॅक्टरी गायली आनी तेजेर 1000 लोक समज पसलो आसतलो
पण आज तो 11,000 जमीन ती आमगेली 7-8 लाख जमीन 15 लाख की जमीन ती आज तो इकून 11,000 करोड घेऊन गेला म्हणजे विचार म्हणजे ते तरी जमीन तरी म्हाका तरी सिरकुवाचे तरी घासे दिली न्ही हांव ती एक बार करून आज तो एअरपोर्टीक तर करता मुगे अजून आलो आतां हेका लागून हांव म्हणटा जेन्ना हांव केन्ना कितें तरी उलयता त्या जाणां जाय जाणां रोखडे मागीर लोक तुमी प्रेस जावं ताणें कंट्रोवर्सी तेजे पॉल म्हणून पयलीं उलयता हांव पॉल म्हणून उलोवना तें हांव उलयलो बाबा हेजेर कितें जाल्यार प्रॉब्लेम आहा अशें म्हणून आज ही आख्खे कितल्यो इस्टेट्यो स्ट्रायकाक गेले चुकला आनी कितल्या जाणां सुप्रीम कोर्टाक गेले तें बंद करूं आतां कित्याक बंद करपाचें आतां चालू गेलो आतां कितें बंद करूं आतां हू इज गोइंग टू स्टॉप इट कोण करते मिशनर सेटिंग इलेक्शन कमिशन इलेक्शन कमिशन करता कितें मिशनर सेटिंग मेशीन दाखोवया मरे तूं पयलीं आतां दाखयलें तीन दाखयलें मरे करता कोण कोण करता मॅनिप्युलेट कोण करता बीजेपी हांव नो मॅनिप्युलेट करता म्हणून हांव म्हण कितें पयलीं हांव सांगता तेजो कंट्रोवर्सी उडटाले पूण तें सांगता हांव But Joseph, why are you saying that if it is ballot paper you're contesting, if it is on? इज माय फेथ टू बॅलट पेपर बॅलट पेपराचेर म्हाका फेथ आपूण जिखतो म्हणून पयलीं भशेन मोर क्लॅरिटी आहा चड क्लॅरिटी चड आहा. त्याच खातीर वता न्ही ते परत कोर्टा भितर तांकांय मोर क्लॅरिटी आसतली न्ही त्या खातीर ते बॅलट जाय म्हणटा आतां एकलो सेंचुरी जाय म्हणटा मरे आतां जाय म्हणटा मरे मेजपा मातशें हांव 2012 एकलो म्हणटा मरे हांव बॅलट जाय म्हणून हांव सगळे म्हणटाय मरे गोंयच्यान तो एकलो म्हणटालो पूण केंद्रांतल्यान खूब जाण म्हणटाले काँग्रेसीचे तशे हांव एकलो म्हणपी केला आनी कोणें म्हणना केंद्रांत कोणें म्हणना मागीर ओपन चॅलेंज म्हणून म्हाका दाखय कोणें म्हणटा मागीर हांव एकलो सांगपी एकलो केजरीवाल आनी मोळा गेलो तो पयलीं